गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर बर्वे. पळयत खबरो विस्तारान. भारतात आयज 90,928 ताज्यो कोविड-19 केसी सापडल्यात. एका दिसात 325 मरणांची नोंद जाल्या. देशांतल्या दिसपट्टे केसींचो रेट आता 6.43% मेरेन वाडला. संसर्गाचो प्रसार दाखोवपी देशांतलो R0 व्हॅल्यू 2.69% जाला, जो साथीच्या रोगाच्या दुसऱ्या लहराच्या पोतार आसतना नोंदयल्ल्या 1.69% परस चड आसा. केंद्रान बुधवारा माहिती दिली. देशभरच्या शारांनी केसी वाढत चल्ल्यात. मुंबई 15,000 परस चड केसींची नोंद जाली. मार्च 2020त साथीच्या रोगाचे सुरवे सावन आता मेरेनची सगळ्यात चड एका दिसात वाड जाल्ली. दिल्लीत कोविड-19 प्रकरणां दुपेट जाल्यात. बुधवारा 10,665 नव्या केसी मुखार आयल्यात. पुण्याचे फाटल्या एका सप्तकात 6 पटीन वाड जाल्या. 30 डिसेंबराक 477 वयल्यान बुधवारा 2,813चेर उडी घेतल्या. वेगान पातळपी ओमिक्रॉन व्हेरियंट भारतांतल्या 26 राज्यांनी पातळ्ळा. नव्या कोविड ताणाक लागून राजस्थानांतलो एक 73 वर्सां पिरायेचो मनीस हो पयलो बळी जावन रावलो. ह्या मनशाक पूर्णपणान लस दिल्ली आनी ताणें खंय भोंविल्ल्याचो इतिहासय ना. राज्यांत 8 नवे केसी दिसून आयल्या उपरांत गोंयांतय ओमिक्रॉनाचो आंकडो वाडला. नव्यान सांपडिल्ल्या 8 मदल्या 5 प्रकरणांनी भौशीक सुवातींनी भोंवपाचो इतिहास नाशिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळ सक्रिय जाले उपरांत सगळ्यात आदी म्हापशें शार सुदरतलें, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलां. फुडल्या 3 वर्सां भितर तार न्हंय देगेर सोबितीकरण जातलें. फक्त म्हापशेकारांकच न्हू जाल्यार पर्यटकां खातीर सुद्धा म्हापशें आकर्शण जावन रावतलें अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. म्हापसा बस स्टँडाचे पयले फेजीचें मुख्यमंत्र्यान उक्तावण केलें. सुवाळ्याक थळावो आमदार जोशुआ डिसोजा, नगराध्यक्ष शुभांगी वांयगणकार, हेर नगरसेवक आनी सरकारी अधिकारी हजर आसले. 2011 आदी गोंयांत 24 लाख पर्यटक येताले. पूण पर्यटनाचे नदरेन सरकारान केल्ले उदरगतीक लागून आयज 90 लाखां परस चड पर्यटक गोंयांत येतात. ही अभिमानाची गजाल अशें ताणें सांगलें. मेन बस स्टँड आमकां थंय बांदपाचो आसा. म्हणजे आमी जशें म्हणटा दिस इज अ ट्रेलर, आमकां पिक्चर थंय दाखोवपाचें आसा. त्या खातीर हांव एक गजाल सांगता, फुडल्या 6 म्हयन्या भितर आमकां मेन बस स्टँडाचो फावंडेशन स्टोन घालपाक जाय. आनी तो फावंडेशन स्टोन घालपाक तुमी सगळे जाण जाय. तुमचो एकंदर जो पूल आमी सुरवात केला 31 मार्चाक कंप्लीट जातलो. हरीश आमचो रिशान सांगलें की 31 मार्चाक तो प्रोजेक्ट आमी डेलिव्हरी करता. 31 मार्चाक पूल सुद्दां आसतना तुमी गाडी तेज्या वयल्यान व्हरा येता. इनॉग्रेशन मागीर आमी करता. पुढे आसतना तुमी गाडी तेज्या वयल्यान घेवन चलात. तो प्रोजेक्ट आमी 31 मार्चा पयलीं डेलिव्हर करता. ही तार रिवर जी म्हणजे तुमच्या ऑलमोस्ट हांगा म्हापशेच्यान सुरवात जाता ग्रीन पार्का कडल्यान, ती डायरेक्ट हळडणा थंय वचून मेळटा. एकमेव शहर आसा ज्या शहरांतल्यान न्हंय व्हांवता. आनी गोंयांतलें शहर न्हंय व्हांवना, एकूच म्हापसा शहर आसा. त्या खातीर आमचो प्लॅन आसा आनी ऑलरेडी तेजेर डिझायन करपाक सुरवात केलें. आमचो WRD डिपार्टमेंट, DMA आनी तांणी सगळ्यांनी वर्किंग सुरवात केला. फुडल्या 3 वर्सांनी पळयात म्हणजे अशी स्थिती निर्माण जातली. म्हापसा शहरांतले सगळे लोक न्हंयकटी बसून म्हणजे त्या न्हंयच्या एक तर असो प्लॅटफॉर्म आसतलो की सांजच्या आदेसाक लोक सगळे म्हणजे फक्त पासय मारपाक न्ही, येयल्लो टुरिस्ट सुद्धा थंय वयतलो ती न्हंय कशी आमी पळोवपाक. एखादी डेव्हलपमेंट जाता आसतना शहरांतलो प्रत्येक जाण म्हणजे त्याचो जो बिझनेस आसा तो फुडें वचपाक जाय. बट जसं शहर ग्रो जातलें तसं शहर डेव्हलप जातलें, ऑटोमॅटिकली ताजोय बिझनेस डेव्हलप जातलो. आमी पळयता की एक काळ 2011 पयलीं फक्त 24 लाख टुरिस्ट गोंयांत येताले. आज इट इज एन अप्रॉक्सिमेटली मोर दॅन 90 lakhs टुरिस्ट गोंयांत येता. यू सी द ग्रोथ. आनी एकदां मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जालो काय सगळ्यात व्हडलें शहर लागचें खंयचें आसतलें जाल्यार तें म्हापसा शहर आसतलें. म्हापसा शहराची डेव्हलपमेंट खूब मोठ्या प्रमाणात जातली. फर्स्ट फेज आम्ही चालू करून कंप्लीट करून दिलेलो आसा. हे फर्स्ट फेजीन 50 बसीचे पार्किंग तयार झालेले आसा. तशेंच टेम्पो खातीर 11 पार्किंग, 4 व्हिलराक 40 पार्किंग, 15 पार्किंग फॉर ऑटो रिक्षाज आणि 64 पार्किंग फॉर 2 व्हिलर्स. तशेंच हांगा शेड जावन आसा.
लोकांक बसपाक फाटल्यान एक ड्रायव्हर्स रूम आसा, कॅन्टीन आसा. जे लोक हांगा येतले हे फॅसिलिटी वापरतले तेंचे खातीर एक टॉयलेट, एक हाय मास्ट आनी आमचे म्हापशा यार्ड जे आसा हांगा फाटल्यान थंय वचपा खातीर आमकां भितरसून वयचे पडटले परत आमच्या बस स्टँडांतसून. तांकां लागून एक 10 मीटर रुंदायेचो एक रस्तो कुशीक एक 10 दिसां भितर तयार जावन आमी तांकां दितले. म्हापशें संस्कृतीक शार म्हणटात, पूण अजूनय थंय रवींद्र भवन लेगीत येवंक ना. ताचेर मुख्यमंत्री कितें उलयलो पळयात. ही जर जागा दिल्ली जाल्यार आमी कल्चरल सेंटराचो म्हणजे आमी जी रवींद्र भवन बांदता त्या रवींद्र भवनाचोय फाउंडेशन स्टोन घालपाक शकता. ताज्याय खातीर आमचे प्रोविजन आसा. आमी रवींद्र भवनाचोय बेगिनात बेगीन हांगासर फाउंडेशन स्टोनी घालपाक शकता. अशा पद्दतीन तो बस स्टँड फुडलो सेकंड फेजींतलो आमी बऱ्यांतलो बरो बस स्टँड एक वेगळ्या मॉडेलाचेर तो तयार करपाचो आसा. तुमचे सगळ्यांचे त्या खातीर थोडे जाण बाजारकार जे तेवटेन शॉप स्टॉल्स आसा तांच्यांनी चिंता करपाची गरज ना. म्हाजे भाशेन सांगपाचें जाल्यार भिवपाची गरज ना. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान संदीप कामुलकार. येरादारी मंत्री माविन गुदिनो पिट्टा असो आरोप करत अखिल गोंय बस धनी संघटनेन माविनाचे 1994तले कांड भायर काडला. वीज मंत्री असताना माविनान सरकारी तिजोरेंतल्यान 4 कोटी 52 लाख रुपया लुटल्यात. कायद्यात कसलीच तजवीज नासतना कांय कंपन्यांक माविनान लायटीच्या बिलात सूट दिल्या. बस धनी संघटनेन हे बाबतींतली याचिका हायकोर्टात घातल्या. वेगळेच ती सुनावणेक येवपाची आसा, संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकारान सांगले. तामणकर सांगता ते प्रमाण मनोहर पर्रीकरान ह्या घोटाळ्याची 18 मे 1998 दिसा क्रायम ब्रांची कडेन कागाळ केल्ली. केस कोर्टांत वचपाची आसली तेन्नाच आदलो मुख्यमंत्री लुइजीन फालेरोन माविनाक वाटावपा खातीर केस बंद उडयली. मनोहर पर्रीकर जेन्ना मुख्यमंत्री जालो तेन्ना ताणें ह्या घोटाळ्याचे चवकशेचो परत आदेश दिलो. पूण 2018त जेन्ना सर्वोच्च न्यायालयान हाची चवकशी फुडें व्हरपाचो आदेश दिलो तेन्ना मनोहर पर्रीकरा बरोबर हात मेळवणी करून ही केस खंय दामून दवरली. तामणकर सांगता. 1994 जेन्ना मोविन गुदिनो राज्याचो पावर मिनिस्टर आसलो त्या वेळाचेर तेन्ना बेकायदेशीरपणान कट कारस्थान करून सरकारी तिजोरेची जवळ जवळ 4 कोटी 52 लाख 77,856 रुपयाची लूट ह्या मनशान त्या वेळाचेर केल्ली. आनी ज्यो कंपनी 6 कंपनी ज्यो आसल्यो त्या कंपनीक कसलोच कायदो नासतना तांकां जे विजेचे बील आहा, लायटीचे जे बील आहा तितून रिबेट म्हणजे सूट दिवपाचो बेकायदेशीरपणान कट कारस्थान करून त्या वेळाचेर तेणी निर्णय घेतलो. त्या वेळा वयलो मुख्यमंत्री लुइजीन फालेरो हेणी मोविन गुदिनो एका सांबाळपाक खंय तरी ह्या कट कारस्थानान तोय सहभागी जावन तेका सांबाळपाक मोविन गुदिनोन 2/2/1999 ह्या दिसा कॅबिनेट मिटींग घेतली. आनी त्या कॅबिनेट मिटिंगेन डिसिजन घेतले की जो घोटाळो आसा ज्या घोटाळ्याची चवकशी जाल्या ती सी फायनल समरी करून उडोवपाची आनी काबार करून उडोवपाचो मोविन गुदिनोक मदत करपाक लागून. आनी त्या प्रमाणे निर्णय घेतलो आनी तेंच्यांनी सी फायनल समरी केली. म्हणून मनोहर पर्रीकरान परत कॅबिनेटाक डिसिजन घेतले आनी त्या डिसिजन घेवन की हो सी फायनल समरी करपाचो जो निर्णय आहा लुइजीन फालेरोचो तो रिवर्ट बॅक केलो आनी ह्या प्रकरणाचे रिइन्वेस्टिगेशन करपाचे आदेश दिले क्रायम ब्रांचीक. जेन्ना क्रायम ब्रांचीन सगळे परत इन्वेस्टिगेशन करून चार्जीस फ्रेम केले आनी केस फायल केली कोर्टा कडेन, सेशन कोर्टा कडेन, कारण तितून करप्शन चार्जीस आसलेले म्हणून सेशन कोर्टा कडेन जेन्ना केस फायल केली. मोविन गुदिनोक वाहतूक मंत्री केलो तेन्ना ह्या मनशान आमकां पिडपाक कॉमेस केले सगळ्या वाहतूकदारांक. हांवें वेळोवेळी आरोप केल्ले आसा. पिडपाक कॉमेस केले, वेगवेगळे घोटाळे करपाक स्टार्ट केले वाहतूक खात्यान. हायकोर्टान जेन्ना हें प्रकरण पावलें तेन्ना आदळून येयले की सगळो जो पळय हो प्रोसेस आहा हो कांयच करिनासतना सगळें दामून दवरलेले. आनी ताका लागून जेन्ना आमी पेटिशन घातलें
तेन्ना ह्यो सगळ्यो यंत्रणा जी आहा ती कामाक लागली आनी गेल्या 7-8 म्हयन्यान चीफ जस्टिसा पर्यंत हें प्रकरण पावोवन चीफ जस्टिसान आतां 4 तारखेक हायकोर्टान ऑर्डर पास केल्या. तितून जो विन्सेंट M.D. डिसिल्वा, ऑनरेबल जज विन्सेंट M.D. डिसिल्वा सिनियर जज पळय आहा सद्या मारगांव आसा, ताका ह्या केसीन अपॉयंट केला आनी ताका थंय आदेश दिल्ल्या की हे मॅटर जे आहा हे एक्सपडायट करचे आनी जाता तितले बेगीन हे एक्सपडायट करून केसीची ट्रायल आहा ती सुरवात करची आनी 15/1/2023 म्हणजे फुडल्या वर्सा जो जानेवारी येता 15 तारीख येता म्हणून हेच्या पयलीं ही काबार करपाचो आदेश दिल्लो आसा. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. आता घेऊया एक लहानसं विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. भर रस्त्यार बसीक उजो लागून गोबर जावपाची घडणूक परतून एकदा पळोवपाक मेळ्ळी. चिखलेच्या भर जंक्शनाचेर उज्यान रेवडो घातलेले बसीचे शूटिंग लोकांनी काडलें. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी बरें काम केलें, पूण मुळात यंत्रणा खिळखिळी आसा असो आरोप नंदादीप रावतान केला. आमी आतां असो चिखले जंक्शना कडेन आनी फाटल्यान जी बस दिसता ही ट्युरिस्ट बस आसा. ही बस एक रिसेप्शन खातीर वयताली शिरदोना आनी हितून नियरली 20 पॅसेंजर आसले अशें हांगासले जे सायटीन आसा तेंच्यांनी सांगलें. लोकांक कांय दुखापत जावंक ना, बट हेका शॉर्ट सर्कीट जालें अशें म्हणून कळ्ळां आनी जे पॅसेंजर आहा ते ताबडतोब देंवले, दुखापत कोणाक जावंक ना आनी जे पॅसेंजर आसले ते दुसऱ्या बसीन सोय केल्ली आसा. एखाद्या सिनेमात पळोवपाक मेळचे तशें दृश्य बुधवारा रातच्या वेळार चिखली जंक्शनाचेर पळोवपाक मेळ्ळें. 20 प्रवाशांक घेवन पर्यटक बस एका लग्नाच्या रिसेप्शनाक शिरदोना वताली. अचकीत बसीन शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्याचें ड्रायव्हराच्या लक्षांत आयलें. ताणें बस बेगोबेग जाग्यारच उबी केली आनी पॅसेंजरांक देंवयले. त्या उपरांत उज्यान वेग घेतलो. पळयात ते आंगार कांटो हाडपी देखावे. वास्कोच्या उजो पालोवपी दळाक बेगोबेग फोन केलो खरो आनी ते धांवन आयलेय बी, पूण बस पूर्णपणे वाटावपाक तांकां अपेस आयलें. ते फक्त यंत्रणेच्या त्रुटीक लागून. नंदादीप रावतान हो आरोप केला. आदी आयकुया उजो पालोवपी दळाच्या जवानांचें म्हणणें आनी त्या उपरांत नंदादीप रावताचो आरोप. पावलेल्या उपरांत आमी सगळे हांगा चिखली पावले. चिखली पावल्या उपरांत बस सगळी धांवताली. भितर पॅसेंजर बी तेन्ना कोण नासले. कळ्ळें आमी येयल्या उपरांत 10 मिनटां सगळे पावले. पावपाक लेट जाता एक कारण आहा ताका. फायर ब्रिगेड स्टेशन डिमॉलिश केल्लेलें आसा आनी स्टाफाक क्वॉर्टर्सान शिफ्ट केल्लेलें आहा आनी खंय तरी गाडयो एक 500-700 किलोमिटर पयस आसा. जेन्ना कॉल येता पळय ते 500-700 किलोमिटर करपाकूच तांकां एक 10-15 मिनटां लागता. गाडी स्टार्ट करपाक परत 5 मिनटां लागता आनी बस जळपाक 6 मिनटां पुरो. हांगासर ही आतां डिले जाला पळय, म्हाका दिसता आमचें फायर स्टेशन सारकें हांगा अप टू डेट आसलेलें जाल्यार ही बस जळची ना आसलेली. लोकांनी कॉल केल्लो पूण फायर स्टेशन पावली, फायर ब्रिगेड पावली, पूण सिस्टम थंय सारकी नासल्या कारणान तेंच्यांनी काम बरें केलेलें आहा. आमच्या फायर फोर्सान काम बरें केलेलें आहा, पूण आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन सिस्टम सारकी नासलेली ते कारणान बस ही ब्लास्ट जाल्लेली आहा. गोवा कृष्णवाती हिरू महाले वास्कोच्या. गोवा स्वयंपूर्ण यात्रेचो एक भाग म्हण गोंयचो राज्यपाल श्रीधरन पिल्लयन आयज करमळी चॅरिटी होमच्या मिशनरींक भेट दिली. ताचे बरोबर उत्तर गोंयचो खासदार श्रीपाद नायका सयत थळावे पंच वांगडी आनी उपजिल्लोधिकारी हजर आसले. गोंयचो राज्यपाल आनी उत्तर गोंयच्या खासदारान आयज करमळीच्या चॅरिटी होमच्या मिशनरींक वचून भेट दिली. थळाव्या पंच वांगड्या सयत तांणी चॅरिटी होमांतल्या लोकां बरोबर संवाद साधलो. चॅरिटी होमाक कृतज्ञतायेचे टोकन म्हणून आर्थीक मजत दिली. This type of helping schemes in last September 17th. On that day, our Honorable Prime Minister Narendra Modi ji, his 71st birthday was there. Then we together, our secretary and others, we thought about it,
and come to a conclusion that there's a fund in the name of Governor's Discretionary Fund. And I told them that discretionary fund may be mainly be used for certain activities and it is not subject to the audit and other things. Then I told them that in Mizoram, when I was the governor, I had occasion to visit all the orphanages, destitute homes and such things. My experience was that due to the contacting with those people, the real life of those people, गरिबाची सेवा जेन्ना कोण ना ह्या समाजान ह्या देशान हातून कोण ना तांची सेवा करप ही परमेश्वराची सेवा आसा आनी अशे तरेची सेवा जी करता तांकां परमेश्वर निश्चितपणे तांचे कल्याण सदतीत करतले. आमकां सगळ्यांक ह्या गोष्टीचो आमी समाजाचे घटक आसा. हो समाज आमचो आसा आनी आमी ह्या समाजाचे घटक आशिल्ले कारण आमकां कितें तरी समाजाक दिवंक जाय. ह्या भावनेन जें कितें काम चलिल्लें आसा त्या कामाक आमी सगळ्यांनी सहभागी जावंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी होच उद्देश घेवन आमचे महामहिम राज्यपाल जे आसात या अशा सगळ्या तुमकां मेळपाक येतात, ह्या इन्स्टिट्यूट्सांक मदत करतात आनी हें खरोखर मोठें कार्य आसा. हांव तुमचे सगळ्यांच्या वतीन महामहिम राज्यपालाचे मना पासून अभिनंदन करता आनी ताणें जें कार्य सुरू दवरलेलें आसा तें खरोखर समाजाच्या हिताचें आसा. तें कार्य फुडें चालू उरतलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. 6 जानेवारी हो खाशेलो दीस. संवसारभर ह्या दिसा एपिफेनीचे फेस्त मनयतात. ह्या फेस्ताक 3 किंग्स फेस्त अशें पाचारतात. दक्षिण गोंयचे चांदोर आनी उत्तरेंतले रेईश मागूश ह्या गांवांनी पारंपारीक रितीन हें फेस्त मनयतात. अंदू कोरोनाचे फाटभुंयेर जाल्ले ह्या फेस्तांत सरकारी SOPचें भान दवरिल्लें. कासावले चांदोरा परंपरेन चलत आयिल्लें हें फेस्त 3 किंग्स फेस्त म्हणून फामाद. पोर्तुगीज काळा आदीं क्षत्रीय समाजांतल्या योद्ध्यांनी ही परंपरा चालू केल्या. ती तशीच फुडें अजुनूय चलत आयल्या. कासावली, आरोशी आनी कुयेलेच्या दोंगुल्या वयल्यान नोसा सेनोरा डॉस रेमिडिओसच्या चॅपलांत हो सुवाळो पळोवपाक मेळ्ळो. हे पळय आयज फेस्त मनयताय आमी गोंयकार कांसावले गांवांत. ताका 3 किंग्स फेस्त म्हणटात, रेयांचें फेस्त. आनी हें फेस्त हिस्टॉरिकली पळोवपाक गेल्यार हें चाड्ड्यांचें फेस्त. चाड्डी कम्युनिटी, द क्षत्रियाज ऑफ गोवा सेलिब्रेट दीस. हें फेस्त द मेजॉरिटी क्षत्रियाज पळय सेटलमेंट आहा तो कांसावले आहा आनी चांदोर आहा. चांदोर ऑल्सो इज अ बेल्ट ऑफ क्षत्रियाज. आनी हे क्षत्रियाज हिस्टॉरिकली म्हणलेले आहा की गुजरातासून येवन सेटल जाल्ले म्हूण प्री पोर्चुगीज तेंपार. आनी दे वर अ वॉरियर क्लास आनी ताका लागून ते घोडे बी आमकां पळय ह्या फेस्तां दिश्टी पडटा. इट इज टू रिजेंबल दॅट लिंक बिटवीन द वॉरियर्स. आनी हांगा तरी कांसावलें 3 वांगड आहा जे सेलिब्रेट कोत्ताय. एक कुयेलेंचो वांगड, एक कांसावलेचो वांगड आनी एक आरोसींचो वांगड. हे 3 फॅमिली जे सेटल जाल्ले तेणी ही परंपरा दवरलेली आहा. आनी आमी आमगे पोर गोंयकारांक की तेणी हें सांबाळून दवरल्या तें आमी गोंयकारांनी दवरचें अशें आमचो एक रिक्वेस्ट आसा सगळ्या आमच्या गोंयच्या परजे लागीं. हें पळय आहा परंपरा इतिहासीक आनी ताका लागून हें इम्पॉर्टंट की आमी सगळ्यांनी येवचें आनी हातूंत ह्या फेस्तान भाग घेवचो. तातूंत रिलिजियस कांय ना, आतां फकत रिलिजियसान इनवॉल्व जाल्ल्या पूण हिस्टॉरिकली पयलींसून ही पद्दत चालू आसली. The Feast of 3 Kings, Epiphany Day,
I wish the people of Kottaling constituency and Goa at large a very, very happy feast. And I pray to the three kings to ask baby Jesus to save us from the ongoing pandemic. I hope Jesus listens to our prayer and protects all of us, not only in Kottaling constituency, entire state of Goa and our country. गोवा 365 खातीर कासावलेच्यान हिरू महाले. आणि आयचे हे कोकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. वाडट्या कोविडाचे फाटभुंयेर घेवया जतनाय वापरुया, मास्क दवरुया, सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.